भुरग्यापणांतल्यान आमी मानता की आमी हिंदू आनी क्रिस्तांव आमी एक म्हणून. म्हाका ती शिकवण ल्हानपणांतल्यान तीच दिल्ली आहा आनी त्या प्रमाणे आमी आमच्या समाजान वागता. आयज पर्यंत हांवें खंयच गोंयान हांव जालो जल्माला तेन्ना आतां पर्यंत हांवें केन्नाच आमच्या गोंयान खंय हिंदू आनी क्रिस्तांवाच्या भितर कसले रायट्स जाले हांवें केन्ना पळोवंक ना. देशाच्या आनी बाकीच्या सगळ्या भागांत रायट्स जाता, खूब कडेन जाल्ले आहा, पूण गोंयांत हिंदू आनी क्रिस्तांव खंय रायट्स जाले म्हणून आमी आज पर्यंत खंयच आयकूंक ना, हांवें केन्ना पळोवंकूय ना. हांव हिंदू, म्हाज्या धर्मान म्हाजी देवी म्हालसा नारायणी मार्दोळा आमच्या देवीच्या देवळान जेन्ना उत्सवाक वता कितलोसोच क्रिस्तांव भाव आमच्या त्या उत्सवाक थिंगा आसता. आमी थिंगा एक देवाक प्रसाद म्हूण लायता. तुमकां खबर आसा न्हू प्रसाद जाता देवाक आमी प्रश्न करता, विचारता कितें धंदो घालूं काय नाका काय म्हणून. ते प्रसाद घेवपाक कितलेशेच क्रिस्तांव भाव आसता. तूं फातर्पे गांधीक फातर्प्या वचून पळया, कुको गांधीक वचून पळया, शांतादुर्गेक वचून पळया, कितलेशेच क्रिस्तांव भाव थिंगा प्रसादाक आमच्या देवळान येयलेले आसता. आमीय बी चर्चीन वयता, आमीय बी कपेलान वता, आमीय बी देवाक लादीन ऑफर करता. हांवूय करता लादीन ऑफर सात केतना बांबोळे कृष्णाक हांव मानता. म्हाजें कसलेंय समज काम आसत, कसलेंय समज कितें करपाचें आसता जाल्यार हांव पयलो सात बांबोळेच्या कपेला कडेन वचून पयलो वाती लायता आनी म्हाज्या धंद्याची फुडली सुरवात करता. हें म्हजें हातून आहा. सो आमी देवाक मानता आनी देवाक आनी क्रिस्तांव भाव आनी क्रिस्तांव देव सेपरेटली आहा हांवें केन्नाच समजूंक ना. आनी आयज जेन्ना गोंयान सुभाष वेलिंगरान जे स्टेटमेंट केले हे एकदम चुकीचें स्टेटमेंट आनी हांव ते एकदम कंडेम करता ताचे स्टेटमेंट्स. कारण जर आमी हिंदू समाज आमी समज म्हणटा की हे गोंय हे परशुरामाची भूमी म्हणून, तर एट द सेम टायम जी कम्युनिटी क्रिश्चन कम्युनिटी आहा किंवा मोठी कम्युनिटी आहा ही मानता की आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर हो आमचो देव आनी तो आमचो साहेब. आमी हेय मानता, आमचो मोदीय ते म्हणून गेलेलो आहा की हो आमचो गोंयचो साहेब म्हणून. आमी ताका मानता. हांवें पळयलां, हांवें कडे ट्रॅव्हल एजन्सी चलोवपी बॉम्बेसान लोक येतालो, बॉम्बेसान चलत मागणी मागता ते लोक बॉम्बेच्यान गोंयान चलत येवन साहेबाक लागून चलत येताले. हांवें पळयल्या. हांगा येतकूच ते ट्युरिस्ट कोण येता एकोमोडेशन नासतलें, थंय रस्त्यार न्हिदताले, दुसऱ्या दर्शन घेवन ते परते वयताले. हांवें पळयल्लें आहा साहेबाक. आतां एक्सपोजिशन जावपाचें आहा. फक्त देशभरांतले न्ही, देशा भायले वर्ल्डांतले लोक इतले लोक येवपाचे हांगा. म्हणजे सांगपाचें तात्पर्य की इतले व्हडली लार्जस्ट कम्युनिटी, एक मोठी संख्येची कम्युनिटी आज गोंयच्या साहेबाक मानता. तेन्ना तेंचे सेंटिमेंट्स हर्ट करपाची कोणाकूच गरज ना आनी कोणेंच करप हें योग्य न्हू अशें म्हाका जाल्यार दिसता. प्रत्येक आपल्या धर्माच्या बद्दल प्रत्येक आपल्या धर्माचो प्रचार करपाक अधिकार आहा, रायट आहा. आनी दुसऱ्याच्या धर्माचेर उलोवपाक कोणाकूच रायट ना अशें म्हाका दिसता. त्या वेलिंगरान जे कितें केलें, वेलिंगरान जे कितें शब्द उलयला, स्पेशली ते मोडे हो शब्द ताणें यूज केला पळय, हो अत्यंत चुकीचो. त्या प्रिंसिपलाक, ते प्राचार, तो प्रिंसिपल म्हणटा आपल्याक, तो प्रिंसिपलाक आनी त्या टिचराक हे शब्द, हो पर्टिक्युलर शब्द ताच्या तोंडान बिलकुल सोबना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. तेन्ना हांव सांगता की ताका काल डॉक्टर ऑस्कर रिबेलोन काल एक ताका एडवायस दिला की तुमी जाता तितले बेगीन ह्या जांचे ते सेंटिमेंट्स हर्ट केला तेंचे तुवें माफी मागपाची म्हणून, जाहीर माफी. सो म्हाका दिसता जाता तितल्या बेगीन तेणें खंय लिपला भायर सरचो आनी ह्या कम्युनिटीचे माफी मागपाची गरज आसा. त्यांचे सेंटिमेंट्स खंयचे दुखयला तेंचे माफी मागपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. माफी मागली म्हणून तुमी आयकतले की कम्युनिटी आयकतली, आमकांय सेंटिमेंट हर्ट जाला. हांवें आज एक व्हिडिओ काडला आनी ऑलरेडी धाडला सगळ्याक. म्हाका आमच्याच हिंदू धर्मांतल्या कितें लोकांचे कमेंट्स आयल्या की आमी गोंयच्या साहेबाक मानता आनी आमकांय वायट दिसला म्हणून. आमच्याच धर्मांतल्या लोकांनी आमकां सांगलेलें आहा कळ्ळें. तेन्ना ते माफी मागले म्हणजे बंद जावचें म्हणून तरी सुद्दां ताणें करपाक जाय, मागणी सॉरी मागपाक जाय आनी आपली जी उतरां ताणें जी कितें म्हटल्या ती उतरां ताणें फाटीं घेवपाक जाय अशी म्हाका दिसता. आनी जे पळय आज पळय कम्युनल हार्मनी डॅमेज करपाची ताणें पळय जी एक तो ट्राय केल्या, कोशिश केल्या ताणें पळय, ते म्हाका दिसता ताणें कम्युनल हार्मनी ताणें केला ती जाग्यार बसोवपाक जाय. ना जाल्यार ताका माफी मेळची ना अशें म्हाका दिसता. म्हाका खबर ना कितेंय जावंक शकता फुडें. जाता तितल्या बेगीन ताणें आपल्या बिळांतल्यान भायर येवपाक जाय आनी ताणें लोकांची माफी मागची अशें म्हाका दिसता. हें जावपाक जाय. आनी तुका सगळ्यांक सांगता तेजे एकट्याचे उतार म्हळ्यार आमच्या सगळ्या हिंदू धर्माचे उतार न्हू ते तेच्या पर्सनल आसतले. आमच्या सगळ्या हिंदू धर्माचे उतार न्हू ते. आमी कितलोसोच पर्सेंट ऑफ हिंदू धर्म म्हाका दिसता क्रिस्तांव लोकां बरोबर आसा ह्या तुमकां आज हांव सांगूंक सोदता आनी आसतलो. तेन्ना आमी सगळ्यांनी एकट्यानूच रावया, एकसांग रावया, एकत्रीत रावया, ह्या गोंया खातीर रावया आनी हें गोंय फुडें व्हरपाक आमी सगळ्यांनी एकचारान हें गोंय फुडें व्हरया इतलेंच हांव सांगता. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेणें कितें म्हटलां जाल्यार हांव हिंदू धर्माच्या तुमच्या सगळ्यांची माफी मागता. देव बरें करूं.